of school flag is being done in hands of Chief Guest Shri Jeet Arolkar Sir, Honorable MLA, Mandre Constituency and Chairman of Goa Housing Board, Government of Goa, in presence of other dignitaries. The school's discipline and pride. The Chief Guest and other dignitaries are The Chief Guest proceeds towards the yellow house, blooming with excitement and enthusiasm. Followed by red house, blazing with passion and energy. The first torch bearer on the run, we have Master Prathamesh Naik, captain of our school under-17 football team. Also, Taluka level discuss shot put throw player. The torch is now passed to our Taluka and district level badminton champion Miss Mahima Shirodkar. Also, Taluka level athlete for 100 meter and 200 meter. Next on the run, we have Master Mayur Shirodkar, captain of under-17 Kabaddi team. Also, Taluka level athlete for 100 meter and 200 meter. Next torch bearer, we have Master Sairaj Shetgaonkar, Vice Captain of Under-17 School Football Team and Taluka level High Jump player. Master Sairaj Shetgaonkar hands over the lighted torch to the Chief Guest. As we light the torch, we mark the beginning of a momentous occasion.
हे फुडें बरें ग्रो जावपाक जाय स्कूल. तेका लागून उदरगत संस्थे कडल्यान जी भुरगीं फुडले फावट एडमिशन घेतली आनी जी आतां हांगासर आसात तितक्यांकूय उदरगत संस्थे अंडर एंटायर स्कूल युनिफॉर्म्स तशेंच तेचे टी शर्ट्स म्हणजे स्पोर्ट्साचे युनिफॉर्म, शूज, बॅग्स जे तांकां स्कुलाक लागता तितल्या भुरग्यांक फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटले उदरगत संस्थे कडल्यान. हे अनाउन्समेंट इतल्याक लागून करता की हांगासर भुरगीं आनी येवची आनी वाडची. इन्फ्रास्ट्रक्चर जाता तितलो आमी ट्राय करतात. क्लासरूम्स बरे डेव्हलप करपाक येणारे एका वर्सा भितर तुमचे क्लासरूम्स कितें कितें तुमकां रिक्वायरमेंट जाय रायट टायम येता की अनाउन्समेंट करता. सो ऑल द बेस्ट सगळे स्टुडंट्सांक तुमचो स्पोर्ट्स एन्युअल स्पोर्ट्स डे. आनी स्पोर्ट्स म्हटल्यार तरी भुरगीं एक्सायटेड आसतात प्रायजीस व्हरपाक. तेका लागून हे प्रायजीस फक्त एन्युअल स्पोर्ट्स डे पुरतीच दवरूं नाकात. फुडें तुमचो उदरगत जावपाक जाय, तुमी फुडें प्रोग्रेस करपाक जाय, गोंयचें नांव तशें देशाचें नांव करपाक जाय स्पोर्ट्स फिल्डान ओ एज्युकेशन फिल्डान ओ कल्चरल फिल्डान. सो मागता सगळ्या पेरंट्सांक जाता तितक्या भुरग्यांक तांकां इंट्रस्ट आहा तांकां म्हणजे खंय तुमी प्रमोट करा. नाल्यार आमी पेरंट्स कितें म्हणटात ना शिकोवूच जाय भुरगे शिकले जाल्यार ताका बरो जॉब मेळटलो. हे आयज कॉन्सेप्ट सगळो गेल्लो आसा. भुरग्याक कितें जाय स्पोर्ट्सान खंयच्या फिल्डान फुटबॉल जावं क्रिकेट जावं त्या फिल्डान खंयच्या वचोंक सोदता ताका थंय वचोनी. हो ग्राउंड करता आसतना मेहनत कशी घेतल्या आमकां खबर आसा. कित्याक तेन्ना सरपंच आसलो चेक जे दिल्ले डिपार्टमेंटान ते सडलेले ते चेक घेवन आमी डिपार्टमेंटान वचून कशे त्रास काडले आमकां खबर आसा. आनी आयज त्या ग्राउंडार आमच्या भुरग्यांक खेळपाक चान्स दितलो जाल्यार म्हाका दिसता स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट सुद्दां पयशा शिवाय भाजय काडना. तांकां फीज भरची पडटा, तेंच्या पांयां पडचें पडटा, खंयच्या खंयच्या ऑफिसरांक प्रेशर मारचें पडटा. त्या पेक्षा आमदाराक रिक्वेस्ट आसा एज अ झेडपी म्हणून जर तुमकां प्रपोजल जाल्यार ते आमी दिता. हो ग्राउंड आमचो पंचायतीच्या सुवादीन परतून करा आनी तो ग्राउंड डेव्हलप करपाची जबाबदारी एज अ पंचायत किंवा झेडपी आमदाराक मदत जाता आमदारान करपाची. हो आमचो ग्राउंड आमी आमच्या सुवादीन करून आमी परत तो ग्राउंड डेव्हलप करून आमच्या गांवाच्या खातीर फ्री ऑफ कॉस्ट दिवचो किंवा आसचो असो दिसता. जो भुरगो म्हणजे भायर वयता थंय ऑल ओव्हर गोंयची भुरगीं आसतात तेंच्या फुडें ती पावपाक कॉम्पिटिशन आसता. आमची दोनूच स्कुलां आसा मोरजेन. अभिमान दिसता की दोनूय स्कुलांसून जर ज्या पद्दतीचो रिजल्ट आसा सो बाकीच्या स्कुलान तुमी रोजरीन वचात. हांव नांव घेना खंयच्या स्कुलाची चडशा पूण त्या स्कुलांनी आमची भुरगीं जी एडमिशन घेतात ती खूब फाटीं उरता. तीच भुरगीं जर आमच्या स्कुलान येत आमचें एडमिशन घेत जाल्यार ती आयज म्हाका दिसता की आख्ख्या पेडण्यान फर्स्ट येवपाची हे दवरता. कारण विद्याप्रसारक आनी पिता आलोळेचो 10थाचो जो रिजल्ट आसा तो सदांच 95च्या वयर आसता. सो हांव मागता सगळे पेरंट्सा कडेन की जे एडमिशन आमी हांव आनी 2 वर्सां म्हाजेर आसा एज अ पंच. सो फुडलो स्पोर्ट्स आसता जर जे स्ट्रेंथ हांव आसतना तरी जो स्ट्रेंथ आसा स्कुलाचो तो व्हडलो जावचो. हांव ऑनरेबल MLA कडेन आतांच उलयतालो की बिल्डींग आमची जी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तितून येणाऱ्या एका वर्सा भितर व्हडलोसो बदल जातलो हे हांव तुमकां आतांच सांगता. कारण ऑनरेबल MLA म्हाका एश्युरन्स केला ग्राउंड आनी आमची जी बिल्डींग आसा पिटालोरी स्कुलाची तो इन्फ्रास्ट्रक्चर येणाऱ्या एका वर्सा भितर तो चेंजीस 100% जातले.